25व्या वर्साचो सप्ताह मनोवप चालू आसा महालक्ष्मी देवळांत. आणि असोच आमच्या वास्को दामबाबाचो सुद्धा आम्ही 125व्या वर्साचो सप्ताह मनोवपाक लागलेले आसा. आयज आमकां खबर आसा 125 वर्सां हांगा महालक्ष्मी देवळांत सप्ताह करपाक लागलेले आसा आणि वास्कोवूय. सो आम्ही आमच्या वडिलांसून आमच्या पहिलीचे पूर्वजांसून ऐकून येलेले आसा. कित्याक त्या टायमार जो एक बिमारी येयली जो प्लेग म्हणून येयलो तेन्ना सगळे जाण प्लेगाकडसून आमकां राहत मेळची म्हणून लोक देवळांत गेले, दामबाबा कडेन प्रार्थना केली. तशेंच पणजेचे लोक आमचे महालक्ष्मी देवळा कडेन येयले, हांगा लोकांनी सांगणें केलें की बाबा आमकां हे प्लेगाकडसून मुक्त करचो म्हणून. आनी तेन्ना तो लोकांचे आयकून देवाचे आशिर्वादान तो पयस झालो. आनी तेन्नाच्यान जे सप्ताह मनोवप जाले ते चालूच आसा. आनी ताका आयज 125 वर्सां कंप्लीट जाली आसा. ते वास्को सप्ताकाकूय 125 वर्सां जालेली आसा आनी आमच्या महालक्ष्मीचे सप्ताकाचे 125 वर्सां जालेली आसा. त्याच प्रमाणे जी हांगा भजनी स्पर्धा जी जाता एवरी इयर ते 28 वर्सां जाल्लेली आसा. आनी हो जो ऑर्गनायज करता ते क्षत्रीय मराठा तालुका समाज ऑर्गनायज करता आनी तांकां 28 वर्सां जाले. बऱ्या रितीन हांगा हे ऑर्गनायज करता. तेज्या लागून हांव मागता की असो दामबाबाचो आनी महालक्ष्मीचो हो आशिर्वाद सगळे आख्खे आमच्या गोंयच्या लोकांचेर आसूं आनी असोच आमकां तांचो आशिर्वाद मेळून ही राखण जी तेंच्यांनी लोकांचेर दवरली आसा गोंयच्या लोकांक अशी सदां तेंचो आशिर्वाद आसचो. महालक्ष्मीच्या भजनी सप्ताच्यो सगळ्या पणजेकारांक आनी गोंयकारांक खूब खूब शुभेच्छा. गेली म्हाका दिसता कंटिन्युअसली 50 वर्सां सप्ताह ते मनयतात. खूब मोठ्या उत्साहान भजनी सप्ताह जाता. गोंयभरचे नवीन आणि तरुण भजनी कलाकार हितून वाटेकारी जातात. ऐकून आणि पळून खूप बरं दिसता की तरणाट्यांची ही दुसरी बाजू असा जे भजन कीर्तन आरती हातूंत खूप मोठ्या प्रमाणात वाटेकारी जाता. आम्ही फक्त एकेच वाटेंतल्यान एक दोन कोण ते बिचांचेर ड्रग्साच्या बाजून वयता ते पळयता. पण आयज तरणाटे जे गाता ते पळयता आसतना मनाक समाधान जाता आणि खूप बरं दिसता. अशेंच भक्ती मार्गाक लागचे. देव बरें करूं. गणेश सर्वांना
कृष्ण हरे।